Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. साखवाय बिर्ला बीट्स कॅम्पसात भव्य दिव्य नक्षीदार असे राधाकृष्ण देऊळ उभे झाला. देवळात आणि देवळा भायर वेगवेगळ्यो कलाकृती. आम्ही गोंयातूच आसात काय भायर खंय तरी भोंवडेक गेल्यात अशें दिसपा सारखे. आदी शंकराचार्याचे हस्तुकी प्राण प्रतिश्ठा जावन हे देऊळ लोकां खातीर उक्ते झाले. देशांतले एक मोठे टुरिस्टीक देऊळ जातले म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. मावयनूय म्हणटा हांगचे चित्रूच बदलतले. संकल्प म्हणटा मुरगांवचे टुरिझमाक नेट मेळटलो. म्हाका दिसता देशांतले एक आकर्षण हे बिर्ला टेंपल करतले. राधाकृष्ण टेंपलाचे आयज प्राण प्रतिश्ठान जगद्गुरू आद्य शंकराचार्यजी हांच्या हस्ते त्याची प्राण प्रतिश्ठान झाली सगळ्या गोंयकारांक. आणि आमकां प्राऊड फील जाय सारखे हे टेंपल आसा. म्हाका दिसता आयच्यान हे टेंपल लोकां खातीर उघडे जाल्ले आसा. हांव गोंय सरकारच्या वतीनूय बी हे टेंपल बिर्ला ग्रुपान गोंयांत येदें मोठें टेंपल इतकें ब्युटिफूल टेंपल हांगासर केलें त्या खातीर तांकांय धन्यवाद म्हणटा. कृष्णाचें हें टेंपल म्हाका दिसता देशांतलीं जीं व्हडलीं व्हडलीं टेंपल्स आसा जशें दिल्लींतलें लोटस टेंपल आसा त्या धर्तीचेर हें टेंपल जें आसा इन फ्युचर नांवार रोवपाक येतलें. हें देवूळ येयले उपरांत हिंगा म्हाका दिसता एक चित्रूच बदलतलें आनी बदललेलें आसा. रातचें सुद्दां हिंगा लायटींग जें केल्लें आसा एस्थेटीक लायटींग म्हाका दिसता खूंय इतले बरे प्रमाणान लायटींग केल्लें दिसना. आतां आमी हे ट्युरिस्ट मॅप ऑफ गोवा जे आमचे सायट दाखयता तिंगाय आमी हे इन्क्लूड करपाक गेल्ले आसा. तिंगा एकदां ही सायट ट्युरिस्टान विजीट करपा सारकी केले म्हणटकच म्हाका दिसता चडूय लोक जायते हांगा पावतले आनी खरें एक बरें देवूळ पळोवपाक मेळटले. आनी हांव कुमारमंगलम बिर्ला ताका मुद्दम देव बरें करूं म्हणपाक सोदता. आयज सगळे जितले ट्युरिस्ट गोंयान एक ट्युरिस्ट स्टेट म्हणून आमी जाणू जाता आनी जेन्ना ट्युरिस्ट स्टेट आमी गोंयान म्हणटा तेन्ना चडान चड म्हाका दिसता ह्या देवळाक लागून आमच्या मुरमगाव तालुकाचो प्रगती जातली. कित्याक हांगा जितले ट्युरिस्ट येतले आतां स्पेशली देवळानूय येतले पळोवपाक लागून. सो हेज्या लागून म्हाका दिसता आमकां फायदोवूय आसा ट्युरिजम सायडीकसूनय फायदो जातलो तसोच लोकल्सांकूय फायदो जातलो. कित्याक हे देवूळ एक हांगा आमचे एक मुरमगाव तालुकान येयले आसा आनी एक बरी प्रकारचे देवूळ बांदलेले आसा. स्टुडंटा खातीर विक्रम नायक.